कोत्ताप बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. मुखच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. कर्मेलीत याजकांचे नावे आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 31 तारीख, महिन्याचो निमाणो दीस, सध्याकाळच्या 17व्या हप्त्याचो सोनवार. आणि आज इगर्ज माता लोयोलाचो सा इनास एक याजक हाचे स्मरण करता. तुम्ही जेजवीत पाद्र्याक म्हणून ऐकला आसतले. या दिसो घडणार तो लोयोलाचो सा इनास. ऑक्टोबरच्या 20 आणि 3 तारखेर 1491 इस्वेंत स्पेनान जल्मलो तो जुलैच्या 30 आणि 1 तारखेर 1556 इस्वेंत इटलींत अंतरता. तर आता देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक मुखार सरया. काल आणि आज आम्ही लेवी शास्त्र बुक ऑफ लेविटिकस नियाळ करना साऊ. जायत्यो रुली रेग्रो कायदे नियमा आटापचे हे पुस्तक आमकां गरज ना म्हूण दिसूंक पुरो. पूण काल हांवें सांगलेले प्रमाणे हे पुस्तक वाचतना जुदेव कशें जियेताले, तांची धार्मीक रीत कशी आसली, तांची संस्कृती कसली, तांच्यो रिती रिवाजो कशें आसल्यो आनी ते कशें पाळटाले, हें सकड आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. मात्र न्ही, आमची समजणी वाडयता. कालच्या दिसा आमी जुदेवांनी आचरसूंक जाय आसलेल्या फेस्ता विशीं नियाळ केलो. पास्क परब, बेकमीर उंड्याची परब, तंबाची परब अशें, पेंतेकोस्ताची परब. आज आमी आनी एक विशेष संगत समजून घेतल्या आणि तितल्यार या पुस्तकाचो नियाळ सोंपता. म्हणजे मिसाच्या वाचपांत 2 दीस मात्र या बुकाक सीमित केल्यात. परवा सोमारातावन गणन ग्रंथ बुक ऑफ नंबर्स आमी सुरू करता. तर आज आमी वाचूंक आनी उपरांत नियाळ करूंक वेची संगत खंयची, ती लेवी शास्त्राच्या 25व्या अध्यायांतली 25th चॅप्टर, पयली वळो, आनी उपरांत 8 आणि 8 तावन 17 पर्यंत. लेवी शास्त्र पुस्तकांतले वसत. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मोइसे कडेन उलोवन म्हणलें, तुम्ही 7 हप्त्याची वर्सां मेजूंक जाय. 7 फावटी 7 वर्सां म्हणजे 7 हप्त्याच्या वर्साचो काळ, एकूण 50 वर्सां. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुम्ही कोंब फुंकूंक जाय. प्रायश्चित्ताच्या दिसा तुम्ही सगळ्या देशांत कोंब फुंकूंक जाय. हे 50वें वर्स तुम्ही पवित्र म्हणून प्रगट करूंक जाय आणि देशांतल्या सर निवास्यांक सुडका पासारूंक जाय. हो, तुमकां एक जुबलेव जावंक जाय. तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगड्या घरा फाटी येवचें. हर एकल्यान आपल्याच कुटुंबाक 50वें वर्स तुमकां जुबलेवाचें वर्स जावंक जाय. तुम्ही ओमचे न्ही, जमा करी नासलेल्या दानीचें पीक लुमचें न्ही, बेडणी करी नासलेल्या दाका मुळ्यांतलो दाको जमा करचो न्ही. जुबलेव तुम्ही पवित्र म्हूण लेखचो आनी जे कितें शेतांत मेळटा तें तुम्ही खावचें. या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्याक आपल्या मालगड्या घराक फाटी येवंक जाय.
तुम्ही तुमच्या पेल्याकडचे कितेंय मोलाक घेताना वा ताका कितेंय विकताना ताका कसलोच अन्याय करचो न्हय. तुमच्या पेल्याकडचे कितेंय मोलाक घेताना आदल्या जुबले वा उपरांत संपलेली वर्सां लेखाक धरूंक जाय. फसलच्या वर्साच्या संख्येप्रमाणे मोल बांदूंक जाय. जितली चड वर्सां तितलें मोल चड करचें आनी जितली उणी वर्सां तितलें मोल उणें करचें. कित्याक निर्दिश्ट संख्येच्यो पिकावळी तो तुमकां विकता. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं बगार तुमच्या देवाक भियेवन चलो. हांव तो सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचें उतर हें देवाचे उडपकार. भोवनो नी भयणीनो, हांवें म्हळें आज आमी 25वो अध्याय नियाळ करता, 25th chapter ऑफ लेविटिकस. आनी हांगासर सुरवेची वळ म्हणटा सर्वेस्परान सिनाई पर्वताचेर मोइजे कडेन उलोवन म्हळें म्हूण. सो हे मोइजेच्या बोल्सांतले न्हय, बगार देवान मोइजेक म्हणलें. ताचे उपरांत मिसाच्या वाचपांत वळ 8 ती आमी वाचता. तर दुसऱ्या वळीतावन 7व्या वळी पर्यंत कितें आसा, थंयसर आनी एक आपुरबायेची संगत आसा. 8व्या वळीतावन 17 वळी पर्यंत जुबलेवाच्या वर्साचें आचरण कशें करीचें म्हूण सांगलां. ताचे विशीं आमी नियाळ करया विस्तार जावन. पूण ताचे पयलें दुसऱ्या वळीतावन 7व्या वळी पर्यंत आनी एक विशय सांगला, आनी ती गजाल जावन आसा साब्बाताचें वरस. साब्बाताचें वरस कितें तें? इंग्लिशान ताका सॅबॅटिकल इयर म्हणटात. सॅबॅटिकल इयर 7वें वरस. त्या वर्सा कितें करूंक आसा? देव म्हणटा पळया, 6 वर्सां तुमी तुमची शेतां वमची आनी तुमच्या दाकामळ्यांची बेंडणी करची आनी तांचें पीक जमो करचें. 6 वर्सां तुमी काम करचें. 7वें वरस सर्वेस्पराच्या मनाक साब्बाताचें वरस, आनी त्या वर्सा तुमचे भुंयक संपूर्ण विशेव दिवंक जाय. कशें 6 दीस काम करन 7व्या दीस विशेव असो की, तशेंच देव म्हणटा 6 वर्सां काम करन 7व्या वर्सा तुमच्या भुंयक तुमी विशेव दिवंक जाय. देखून तुमची शेतां वमची न्हय, तुमच्या दाकामळ्यांची बेंडणी करची न्हय. बेंडणी म्हळ्यार ट्रिमींग. तुमी जमो करिनासतना सोडलेले धान्याचें पीक लुवचें न्हय. बेंडणी करिनासतना सोडलेल्या दाकामळ्यांनी जाल्ल्यो दाको जमो करचो न्हय. भुंयक विशेवाचें वरस तें जावंक जाय. एक आपुरबायेची गजाल हांगा कितें म्हळ्यार, ह्या दिसांनी आमी परिसर रक्षणे विशीं उलयता. इकॉलॉजी, लौदातो सी रूख लायजे, लौदातो सी आयतार, असले सकड आचरण आमी करता. ही सकड आचरणां आनी सप्टेंबराची 1 तारीख पापा साहेबान परिसर रक्षणे खातीर मागोवंक म्हूण नमयारला. सप्टेंबराची 1 तारीख. हे सकड आचरण कित्याक? कित्याक म्हळ्यार परिसर राखचे थंय, परिसर सांबाळचे थंय आमची जबाबदारी आमी जाणा जावंक. आज देवी तेंच सांगूंक कशें येता की भुंयक ही विशेवाचें वरस गरज आसा. कशें आमकां विशेव गरज आसा, तशेंच भुंयक ही विशेव गरज आसा. आज मनीस इतलो स्वार्थी जाला की भुंयत आसची संपन्नमळां आपणाच्या स्वार्थाक वापरता सोडून त्या भुमी विशयंत चिंतूंक वचना. आज आमी म्हणटा पावस येवच्या दिसांनी वत येता, वत तापच्या दिसांनी पावस वता. पावस वतल्यार आवरायलें, पावस ना जाल्यार नाचना. हे सकड कशें चेंज जालां? आज धग आमकां सोसूंक जाते ना. कितें अशें जालां? मनीस कारण वैगी न्ही. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडिनो आमी ह्या रचनेचे
कबडदार मॅनेजर्स धनी नाही. त्या देखून ह्या रचनेक ह्या परिसराक बऱ्याक पडटा तशें आमी आमचे बिझनेस जावं दी, आमचो वावर जावं दी, आमची योजना जावं दी, मांडून हाडी जे सोडणो परिसर नाश करण आमचो स्वार्थ मात्र पळोवचो न्ही. कापुरबायच्या लिसांव आमी देवातावनूच देवाच्या उतरातावनूच शिकूंक जाय. म्हजें परिसर नितळ दवरचें, प्लास्टीक वापरी नासतना रावचें, तेणे हेणे कोयर उडयनासतना रावचें, म्हज्या घरांत म्हज्या वाठारांत कितल्या मापान जाता तितलें हांवें परिसर राखचे प्रयत्न करूंक आसा. आनी मात्र न्ही ह्या विशयांत हेरांकय समजणी दिवंक आसा आनी अशें एक बरो परिसर रचचे थंय वा सांबाळचे थंय आमकां क्रिस्तांवांक वर्ती जबाबदारी आसा. हें देवाच्या उतरानूच आमकां सांगचें जावन आसा. तर पयलें आमी साब्बाताच्या वर्सा विशयांत समजून घेतलें. तें मिसाच्या वाचपान ना पूण बायबलांतलें वाचून तुमकां हांवें विवर दिलो. आनी आतां मिसाच्या वाचपांत वळू 8 तावन 17 पर्यंत आमी तें वाचलें. आनी थंयसर जुबलेवाचें वर्स कशें आचरण करीचें म्हणून थंयसर सांगलां. जुबलेवाचें वर्स आमी जुबले म्हणलो शब्द वापरला न्ही गे. आमकां कळीत आसा जुबल्यो म्हळ्यार कितें गे म्हणून. जावं आमच्या जिविताचो, जल्माचो, काजराच्या दिसाचो, व्हडदीचो, इगर्जेचो, संघ संस्थांचो जुबल्यो आचरण करता. मात्र न्ही इगर्ज मातेन ती पापसाहेब जुबलेवाचें वर्स परगट्टा. 2000व्या वर्सा द ग्रेट जुबिली इयर म्हणून परगट केल्लें. तुमकां कळीत आसतलें. तर हें जुबिली जुबलेव म्हणजे चिंताप खंय थावन आयला. लेवी शास्त्रांत आयला वा ही चिंताप निर्गमन ग्रंथांतच आमकां आयकोंक मेळटा. वा इस्रायल परजा बसयल्ल्या गांवाक पयण करच्या संदर्भांत हें चिंताप आयलां. त्या देखून आयचें कालचें न्ही जुबल्यो म्हणलें चिंताप इस्रायल परजा बसयल्ल्या गांवाक पयण करच्या वेळांत आयलां. हर एका 50व्या वर्सा जुबलेवाचें वर्स परगट करूंक जाय म्हणून देवान म्हळें हांगा. 50व्या वर्सा थंय पयलें कितें पळयलें आमी तें साब्बाताचें वर्स सॅबॅटिकल इयर 7व्या वर्सा. पूण हांगा देव उलयता आसा जुबलेवाचें वर्स 50व्या वर्सा. त्या वर्सा भुंयींक रेस्ट दिवंक आसा, गुलामांक सुटका दिवंक आसा, सर्व पातकां आनी रीण बोगसूंक आसा. कितें अशें लोकांक देवाची काकुळत ताचें बोगसाणें ताची महिमा वळखून घेवंक आनी मात्र न्ही मनशांनी हेरांक त्याच काकुळतीन आनी बरेपणान चलोवंक. पयल्यान पयलें देवाचें बोगसाणें, देवाचो मोग, देवाची काकुळत समजोवंक नियाळोवंक आनी दुसऱ्यान त्याच मापान हेरां थंय दयाळ जावंक काकुळत दाखोवंक. आतां हो जुबल्यो म्हणलो शब्द खंय थावन येता. जुबिली म्हणचो शब्द हिब्रू भाशेच्या योबेल त्या मुळांतावन येता. त्या मुळांतावन येता. अर्थ कितें म्हळ्यार योबेल YOBEL रॅम्स हॉर्न. रॅम्स
हॉर्न, कोंब. कोंब कित्याक कोंब? कित्याक म्हळ्यार ते जुबलेवाच्या सगळ्या वर्सा कोंब पुंकूक आसुल्लो. त्या देखून तो शब्द तसो येता. सांगतच जुबिली म्हणल्या शब्दाक आनी एक अर्थ आसा, संतोष पाव. रिजॉयस, रिजॉयस. तर मग भाऊन आनी भयणीनो, देव आमकां संतोष पावोवंक आपोवणी दिता जाल्यार, देव आमकां जुबल्यो करूंक आपयता जाल्यार आमी कित्याक आनीकी दुखाच्या कोंडांत आसचें? पळय हांगासर 50व्या वर्सा सुटकेचें वरस म्हूण परगटूंक आसा. जुबलेवाचें वरस म्हूण परगटीचे. भुंयक विशेव दिजे, गुलामांक सोडिजे, रीण कितें आसा, पातक कितें आसा ताचें बोक्साने मेळटा. कितल्या वर्सा? 50व्या वर्सा. पूण भाऊन आनी भयणीनो, आमकां नव्या तेस्तामेंतान जियेतेल्यांक हर एक दीस जुबलेवाचो दीस. कित्याक म्हणटा हांव? कित्याक म्हळ्यार जेजून आमकां सुटका दिल्या. आनी ही सुटका आमी हर एका दिसा, हर एका घडये म्हणले बरी अनुभव करूंक शकता. 50व्या वर्सा मात्र न्ही आमकां पातकांचे बोक्साने मेळचें. केन्ना तूं तुजें पातक वळखताय, प्राचितचो सक्रामेंत घेताय, तुका पातकांचे बोक्साने मेळटा. देवाची काकूळ तूं, देवाची कृपा, देवाचें बेसांव हर एका वेळा आमकां तें फावो जाता. तर इतलें सक्कड बेसांव आसून, इतलें सक्कड बरेंपण आसून आमी कित्याक आनीकी रडोन आसचें, दुखेस्त जावन आसचें? तर संतोष खंय गेला? सुटका खंय गेल्या? भाऊन आनी भयणीनो, एक कारण हो सैतान. पळय आमचें जिवीत कितलें बरेंपण आसा जाल्यार, कितलीं बेसांव आसात जाल्यार आमचें मौन सीद वेचें आमचे कडेन कितें ना ताचेर. आसल्ल्यांत संतोष पावच्याकी, आसल्ल्यांत तृप्ती जोडच्याकी नातल्ल्या विशयांत आमी चिंताव, आनी आसल्ल्याचें बेसांवय संतोशी समाधानी आमी होगडायता. वय की नाही? आसल्ल्यांत संतोष पावच्याकी आमी नातल्लें चिंतून आसुल्लो संतोशी होगडायता. त्या देखून मनीस पळया, एकच तो आदल्या जिवितान जियेता और मुखल्या जिवितान जियेता. आतां जियेना. एकच आमी खालचे विशयेन चिंताव, पोरचे विशयेन चिंताव, जे तशें जालें, अशें जालें म्हणून. नंतर फाल्ल्याचे विशयेन चिंताव, पोरवाचे विशयेन चिंता. फाल्यां कितें जातलें कोण ना, पोरवां कितें जातलें कोण ना म्हणून. आनी अशें आदलें आनी मुखलें चिंतच्या त्या एका प्रयत्नांत आतांचें कितें आसा त्या विशीं आमकां फिकीर ना. हाका कारण कोण? एक कारण आमचो सैतान. आनी जेजूनच म्हणलें आसा, तो एकलो सोर आनी तो फुडकिरो. 14चो बापूय तो, फादर ऑफ लायज. 14चो बापूय आनी तो सोर. कितें सोरता? आमचें तें असो संतोष सोरता. आमी संतोशान आसचें, समाधानान आसचें, भलायकेंत आसचें ताका पळोवंक नाका. कित्याक ताणें सर्गीचो संतोष होगडायला. आनी आतां
आमकांय तो मेळनो जमून तो हर प्रयत्न करता. त्या देखून कितें करता तो, हर एका दिसा आमच्या कानांत शिमटी घालता, आमच्या कानांत येवन फुंकता. कितें फुंकता? डिप्रेसिव्ह, डिवायसिव्ह, ऑप्रेसिव्ह चिंतनां. म्हणजे कितें? मोसराची, हग्याची, नासमाधानाची, अतृप्तेची, फारीकपणाची चिंतनां तो आमच्या मोतीन वमता. आमकां उडासाक हाडूंक नाका जाल्यार तो आदली घडीता उडासाक हाडयता. अळे तुका ताणें तशें केल्लें न्ही, अळे तुका ताणें अशें म्हणलें न्ही, तुका ताणें तें दिवना न्ही, तुका ताणें हें दिवना न्ही, तुका ताणें काजराक इन्विटेशन दिवना न्ही, तुका ताणें सकळा मुखार अशें म्हणलें न्ही, आदली घडीता उडासाक हाडयता. आनी तशेंच मुखल्या दिसा विशीं दुबाव हाडयता. तूं तशें वचनाका, अशें जायत, तशें करिनाका, अशें जायत, बिझनसाक हात घालिनाका, तें करिनाका, हें करनाका. पळया, जायते फावटी आमचें तें गिल्ट फिलींग हाडयता. गिल्ट फिलींग म्हळ्यार तुजें पातक येदें वडू देवाक तें भोगसूंक जावचें ना. तूं केल्लेंच पातक परतून परतून करताय, देव तुका बक्षितलो की भोगसूंचो ना. आनी तो सांगता की आमचें पातक आमच्या देवाच्या की व्हड म्हूण. आनी तसलीं चिंतनां आमच्या मोतीन आयिल्ल्या वेळार कितें करता हांव? आमी कुमसाराक वेता की ना, कुमसाराच्या सक्रामेंताचेर दुबाव हाडयता. हांव तेंच पातक करता फादर, परतून काल्याक वचून हांवें सांगचें? म्हाका लज दिसता फादर, म्हाका वचूंक नाका, देव बक्षितलो की येदें व्हड पातक. देवाची भुरगीं जावच्यांत आनी त्या मुखांत्र ताणें दिवचे बेसांव, ताणें दिवची कुरपा, ताणें दिवची सुडका, हाचे मदें तो एक पडदो घालता, अडकळ हाडता. कशें मोड आयिल्ल्या वेळार सुर्याचीं किरणां आमकां पावनान गे, तशें असल्या दुबावी चिंतना मुखांत्र देवाच्या कुरपे आनी आमचे मदें तो अडकळ हाडता. आमचो संतोष सोरता, आमचें समाधान लुडता. आनी सदांच आमकां काळोखान दवरता. ते देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमकां देवान हर एका दिसा जुबलेवाचें वरस आचरण करूंक आपयलां. पोरण्या तेस्तमेंतांत तें 50वें वरस जाल्यार हांगा नव्या तेस्तमेंतांत जेजून आमकां हर एका दिसा संतोशान जिवंक आपयलां, हर एका दिसा संभ्रमूंक आपयलां. कितें संभ्रमचें? न्हय मांस मसली रांदचें, बगार जेजू थंय आमकां मेळची ती सुटका, जेजू थंय आमकां मेळचो तो संतोश, जेजून आमकां दिवची ती कुरपा, हांव तो संतोष पावोवंक तो आमकां आपयता. त्या देखून ह्या सैतानाच्या पुसलावण्याक, ह्या सैतानाच्या उतरांक तूं कान दिनाका. तो शिमटी घालतना ती शिमटी कातरून उडोवंक आमी प्रयत्न करीजे. ताची उतरां पात येवच्या की देवाची उतरां पात येतूं. जेजू कितें म्हणटा? हांव तुमकां केदींकच तिरस्कार करचो ना, हांव तुमचेर न्याय तीर्मान वाचचो ना. आय डोंट कंडेम यू. सा पाऊल म्हणटा, देवाच्या मोगातावन आमकां कोण सेपरेट करीत, देवाच्या मोगातावन आमकां कोण विंगड करीत. जुवांवचें पयलें पत्र म्हणटा, जेजून आमकां ताचींच भुरगीं जावन वेंचल्यान, मात्र न्ही ताच्या कुर्सा आनी मरणा मुखांत्र आमकां बापाचीं भुरगीं केल्यान. पावनान गी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ही कारण आमकां संतोष पावोंक. तर न्हय मात्र 50वें वरस, बगार हर एक दीस तुका जुबलेवाचो दीस.
भवन आनी भणिनो, आयचें किर्तन देवाक हर्सिता, देवाची वांकणणी करता. कित्याक देव आपल्या लोकाचेर बेसांवां वत्ता. प्रत्येक जावन भुमीन आपलें पीक दिवचे बरी देव पळयता. कित्याक देवाचो आशिर्वाद न्हय मात्र मनशांचेर बगार पृथ्वीचेरय आसा. अशें म्हणटच देव जावन आसा जिविताचो धनी. जिवीत आनी वाडावळ देवातावन येता म्हणचे सत हें किर्तन परगडटा. तर आतां ही चिंतना मतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. तुजी परजा तुका हरसूंक देवा, सर परजा तुका हरसूं. जा तूं कृपाळ देवा, आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामोळाची दिस्त आमचेर फांको. ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी कुशी कळीत जावं. सर राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेवं. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. देवा, स जनांगा तुका वाखणो, स राष्ट्रां तुजी स्तुती करो. तूं तांची राजवटकी न्यायनिती प्रमाणे करताय, देसाभासाच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. भुमीन आमकां आपलें पीक दिलां. देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितुमी ताच्या पांयां पडोवं. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टातल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टातल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टातल्यांक सवकासाय दी. सांजुसे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टातल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मोरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक
आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भौन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन अलिशा क्रास्ता ताकोडे तावन, आईडा पिंटो कार्कुळ उडुपी तावन, दुल्सिन आनी तेरेजा सांतुमायर मुडबिद्रे तावन, फादर स्टीवन लोबो कर्मेलीत, जोवो मारियानो गोयेस बेनवली गोया तावन, लोयोला जोसेफ लोबो मंगळूर तावन, सेबॅस्टियन मेंडोन्सा मुद्रंगडी उडुपी तावन, सिस्टर रीटा मेरी अपोस्टोलिक कर्मेलीत हांकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. तशेंच देवादीन फेलिक्स मार्टिन डिसोजा बिजे मंगळूर तावन आनी ॲग्नेस मेरी रोड्रिगस एम्मेकेरे मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.